Subscribe Go One Update social media channel and press bell icon for latest notification. आमकां दाखोवपाक की तेजी टिंटेड गाडी ना आमकां अशी दिसोंक ना पूण तुका कितें सांगलें पळय कशें आसा टिंटेड गाडी ना टिंटेड गाडी आसा हो सिल्वराची फॅमिली सांगतली कारण प्रत्येक लोकांक खबर आसा की कश्यो टिंटेड गाडयो करता म्हाका खबर आसलें तो हांगा येयल्लो आनी आपूण सांगपाक सोदतालो की आमची टिंटेड ना हें ना आपणाचे सुट्या हें करता म्हणून पयलू सांगपाक सोदता जेन्ना आमी विधानसभेन आसा विधानसभेच्या हितून तो बीजेपीचो एक लिडर आसा आदलो आमदार आसा आनी तेजो मुद्दम तुमकां हे नंबर सगळे दाखयता हे नंबर आतां थोडे जाण म्हणटले की हे नंबर कितें हे नंबर कितें आसा तेय दाखयता हे सगळे जे नंबर आसा हे तेंचे फॅमिलीचे नंबर आसा ते सगल्यो गाडयो तेजे टिंटेड आसा इन्क्लुडींग तेजीय गाडी टिंटेड आसली आतां तेणें काडली कितें जालें तें तेका खबर आसतलें हे पळय ह्यो गाडयो आसा ह्यो पळय टिंटेड दिसता काय ना ते तुमी सांगपाच्यो हे मुद्दम हांवें प्रिंट आवट काडून सारकें दाखयल्या ह्यो आतांच्यो चालू आसा कोणाकूय तुमी वचून विचारा हे आमी आरटीओक सांगा सगल्यांक सांगा मात कांय फायदो ना कारण तेंचेर हात आसा बीजेपीचो ह्यो टिंटेड गाडयो पळया तुमी टिंटेड गाडयो मुद्दम हांवें काडला पळय टिंटेड ही गाडी हांवें धरलेली इलेक्शना कडेन आजून पसून टिंटेड आसा आजून पसून तेजी काडूंक ना आतां कोण सांगता कितें नंबर पळया तुमी टिंटेड गाडयो हांगा कितें चल्लां म्हणजे बीजेपीच्या नांवार जाय तशे धंदे चलयले हांगा पळया टिंटेड गाडयो सगळी फूल टिंटेड गाडयो कितल्यो आसा पळय नंबर पळया सेम नंबर आसा आतां ह्यो तेज्यो न्हू तेज्या फॅमिलीच्यो न्हू म्हूण तेणें सांगपाचें प्रेसाकूय सांगपाचें हांगा तो आयज येयल्लो न्हू हांगा सांगपाक तेणें हेंय सांगपाक जाय की बाबा ह्यो आमच्यो फॅमिलीच्यो गाडयो न्हू आमच्यो गाडयो न्हू म्हणून आनी क्लियर करपाक जाय की बाबा आतां रूल जो आसा तो रूल फक्त कॉमन मनशाक लागता आनी सामान्य जनतेक लागता हेका काय लागना रूल कित्याक तेजेर हात जो आसा तो सीएमाचो आसा जो बीजेपी सरकार म्हणल्यार केन्नाय कितें आमच्या मतदारसंघात जाल्यार बीजेपी सरकारान केला बीजेपी सरकार सो तेजो हात आसा काय कितें हेंय तेणें क्लियर करपाक जाय कित्याक तो येवन हांगा खूब भाशणां दितलो आनी आमी बेश्टेच पोके फोगोट्यो मारना आमी फोगोट्यो मारतना ते सारके लागता तश्योच मारता तुमी असेंब्लीन सकाळी बोवाळ केल्ले हय हेज्या पयलू असेंब्लीन जेन्ना वेन्जी वेगसान एक क्वेश्चन काडलेलो मांडलेलो की टिंटेड गाडयो गोंयभरांत भोंवता म्हणून आनी तेज्या मतदारसंघाचो आदले जो आमदार जो मिनिस्टर जे आसले तेय अशेंच करता म्हणून हे प्रोग्रेशन जाल्लो सगळो डिस्कशन जाल्लो हांवेंनूय डिस्कशन मांडलेलो आनी तेन्ना डायरेक्शन दिल्लें सीएमान की सगल्यो टिंटेड गाडयो आसा तेजेर एक्स्ट्रा स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय म्हणून मात म्हाका तर दिसना आयज सीएम डायरेक्शन दिता पुलीस तेजें आयकना हांव नको पुलीस तेज्या वयर जाल्ले आसा कितें जे डायरेक्शन दिला तें पालन करना काय कितें तें प्रत्येक कडेन तेंच दिसता सो हेजेर एक्शन जावपाक जाय आतां हें तुमी आतां सीएमाक विचारचें पडटलें की बाबा तेका सुप्रीम कोर्टाचें डायरेक्शन आसा सुप्रीम कोर्टाचो ऑर्डर आसा आयज सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर पासून सरकार पालन करिना काय कितें होय क्वेश्चन मार्क आनी करता नाल्यार करता फक्त लोकल म्हटल्यार कॉमन मनशाक करता जो व्हीआयपी आसा तांकां करिना व्हीआयपी कल्चर तुमी गोंयांत करूंक सोदता यूपी बिहारा भशेन हें करपाक जाता आनी अशेंय म्हणपाक जायना सेक्युरिटी रिजन आनी कसो रिजन एकटो सेक्युरिटी रिजन म्हणूंक शकता तुमी सगल्यांकूच सेक्युरिटी आनी कशें म्हणटले तो आमदारूय ना तो आतां कॉमन सिटीजन आसा सो कशें म्हणटले हो क्वेश्चन मार्क आसा म्हटल्यार आयज जो आदलो आमदार आसा तो फक्त पोके फोगोटे मारपाक येयल्लो हांगा आनी तो पोके फोगोटे हेज्या फुडेंय मारतलो पयलींच हायलायट केल्ले एक फावट एक्शन जावंक ना पळय हेज्या पयलू हांवें खूब फावटी हायलायट केले इलेक्शन जेन्ना आसले 2022 तेन्ना हायलायट केले जेन्ना ते गाडी घेवन डिस्ट्रिब्युशन कशी चलताली हें सगळ्यांक खबर आसा तेज्या नंतर जेन्ना हेजे इलेक्शन आसले पंचायत इलेक्शन आसले तेन्ना बुतार कशे हाडटाले कोणाक लोकांक बुतार कशें हाडटाले टिंटेड गाडयेन तेन्ना हायलायट केले लायव्ह व्हिडियोज आसा आमी हे फावट जेन्ना लोकसभेचें इलेक्शन आसा तेन्नाय टिंटेड गाडी घेवन कशे भोंवताले तेंय आमी हायलायट केल्लें आसा मात हायलायट करून आतां कितें फायदो आतां परत हायलायट केला तरी पूण हो सरकार जो आसा तो दोळे बंद करून आसा सुशेगाद तांकां काय पडलेलें ना कितें चलना कितें गेला कोण मरता तेन्ना पळयता तसल्यो खबरी जाल्या कालचे सांगलेले स्पीकर जरा थांबतलो म्हणून असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान टिंटेड क्लासीचे व्हेकल हांवें आयज विधानसभेन पयलूच स्टार्टींग पॉयंट ऑफ ऑर्डर काडून सांगला आनी तेंय सांगला की हेजे सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा ही सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर खंय ना खंय आमी पालन करपाक जाय हेज्या पयलीं आमी खुबशे अशे सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डरी दाखयल्या म्हाका दिसना ह्या सरकाराक पडलेले आसा ही डिक्टेटरशीप जाल्ली आसा आयज खंय ना खंय सालाजार रूल टायप हो सरकार चलयता आनी आपणाक जाय ती मनमानी करता आनी तेंचे जे लिडर्स आसा तांकांय मनमानी करपाक दिता स्पेशल ट्रिटमेंट दिता म्हणून ताका ऑब्वियसली स्पेशल ट्रिटमेंट दिता हांगा खुबसो स्पेशल ट्रिटमेंट मेळटा आनी हेंचे बीजेपीकूच कशें कितें जावपाक जाय हेजे फुडें कळटलें कसलें स्पेशल ट्रिटमेंट तो हो सगळो स्पेशल ट्रिटमेंट न्हू आनी कितें आनी मागीर तो म्हणटा कितें आपूण दिसल्यारूच अशें जाता म्हणून आयज लोक सगळे उलयता हो बिंदास भोंवता म्हणून ते आनी बाकीचे सगळे बिंदास भोंवता म्हणून लोक उलयता
पण ह्या सरकाराक कळपाक जाय, बीजेपी सरकाराक कळपाक जाय आनी सीएमाकूय कळपाक जाय, बींग अ होम मिनिस्टर. Subscribe Go1 Update social media channel and press bell icon for latest notification.